आमगेली सकाळ सुरू जाता 6:20 का ताज पयलीं हांव जागी जाल्यार संतोशी माता ही आमगेली माता राणी गेलो चॅनल आसा श्रद्धा चॅनल तो लायता तो 8 घंटे आसता तांतू मुगल ब्रेकफास्ट जाता तान्नेक सुद्दां जाता आनी ते जायना फुडें हांव खंयचे पुणी असले पदांचे प्रभात गीते म्हणा भक्तीचा नाद म्हणा विंगड विंगड हांव ट्राय करता चॅनल्स अजे हांव तूं सांज चल म्हणटाशील म्हणून हांव दवरल्या भक्तिगीत आयकता आमगेल्या घरांतू भक्तिगीत चलतात सकाळी सगळ्या घरांतू चलतात आस का आमगेल्या घरकल चलता म्हणून हांव सांगता आणि सायड बाय सायड किचनांतू ब्रेकफास्ट जाता आसता आज हांव कल केला गो तसव्या तुमी म्हाका हांसतलीं जावं म्हाका तुमी नांव दवरतलीं की पाची तूं हॅशटॅग दवरी जुगाड चंद्रमा पाची म्हणून प्रत्येकाचो हांव जुगाड करता आतां काल कल जालें पालकाची पातळ भाजी व्हरलेली आनी ती मगल बामणाक होची प्रिती ते खातना तोंड कितलो वांकडे आसता म्हणून पळोवनचें जायना जाल्यार ते वन्स इन अ वायल हांव करताची आनी व्हरताच ती रांदे हांव केन्नाय केलें करनाशिल्लें जाल्यार आज कल केलें हांवें काल हांव दोशां खातीर पीठ वाट्टिलें आशिल्लें तातूंत थोडें पीठ घेतलें आनी पयर सांजे हांवें पुरो मिक्स वेजिटेबल्स म्हळ्यार टोमॅटो कांदो गवा पिट्टी रवो तांदळा पिट्टी घालून दोडकांचें पीठ केलेलें दाट दोडकांचें ते थोडे आशिल्ले ते घेतले हां तांतूं मगल काल वाट्टिले दोशा पीठ घालें आनी कालच तें पीठ करतना दोडका पीठ करतना हांव कांदो टोमॅटो सगळें कापून घालेलें ताका सागर संगीत केलेलें तांतूं हांव थोडे दोशा पीठ घालें एक 2 दवले 2-3 दवल दोशा पीठ घालें आनी कडेर ही पातळ भाजी घाली पातळ भाजीन कलकल आसता मुख्य म्हळ्यार इन्ग्रेडियंट चण्या पिट्टी म्हळ्यार ही हाय प्रोटीन ओके कडे पालक फुल ऑफ विटमिन्स शेंगदाणे पुरो प्रोटीन्स ते घालें तान मिक्स केलें आनी एक व्हड कांदो कचकची कापून म्हळ्यार कोर्स कापून तांतूं घालो हे पळय कशे कुडके आसात पळय कांद्याचे तोंडा लागल्यार बरें लागता कांदो आनी कडेर अशी दोस केलो उरळी दोस मगल बामण ताका कांद्याक उरळी म्हणटा तो कर्नाटकाचो उरळी दोसा केले इतले टेस्टी जाले तर अशी हांव केन्नाय पुणी करता आसता थोडे व्हरलेले आसता पळय ते एकडे घान सोडता म्हाका मिरपाची कागाल मिरपाची गेल शिकवण ती कागाल मिरपाची म्हणटाली तुमकां सांगलें आस का म्हापशी चंद्रमा ते थोडे व्हरता पळय गो रांदयो कोणी जेवणा येना फुडें व्हरतात रांदयो ते पुरो मिक्स करता आनी शीत तांतूं पुलाव असो करता आनी तांतूं हें सगळें घालून सोडता बरें लागता सगळ्यांक पडटा वता इतलें वाडचें म्हळ्यार ते बेजार येता तशी करता हांव ब्रेकफास्ट आसल्यार अशें करता जेवण खाण करची जरूर पडना म्हाका म्हळ्यार जेवणांत व्हरलेलो आसता हांव नेक्स्ट डे ब्रेकफास्ट वापरता कशी पुणी भाजी आसल्यार ब्रेडा मध्येंत घालून ताजे टोस्ट कोण खाता अशी कले ना कले करता हां ओके सी यू बाय.